त्या वेळाचेर आम्ही मागणी केली आमकां प्रामुख्यान एक कितें करून पावळ्याक आउटपोस्ट दे, दुसरे पावळ्याच्या बिचाचेर तुम्ही सीसीटीव्ही कॅमेरा लायात, रातचे पेट्रोलिंग वाडयात आणि जे कोण भुरगे आसा त्यांची नावं दिल्ली त्यांचेर कारवाई कराय, जाता जाल्यार तांकां तडीपार कराय म्हणून। अतिशय दुर्दैवी घटना, वाईट घटना आणि आम्ही हे सुद्धा आज जे हांगा ह्या लोकसभेचो निषेध सभेचें जे आयोजन केलं ताजे फाटलो हेतू फक्त इतलोच आसा की काणकोणच्या लोकांनी अन्याय खपून घेवपा जायना आणि घेनात। ते मायपाई तितले रिस्पॉन्सिबल जातात जेन्ना आपल्या भुरग्याक सपोर्ट करतात। जर तर भुरगे आपल्या मायपाईच्या उतराचेर रावले जाल्यार हे वायट घडून जावच्यो ना। तो जेन्ना कॉलेजीक वयता टायमार येता येयना हे सगळें तुमी नोट करचें। जरी ती टुरिस्ट असली तरी आतांच म्हणल्यार अतिथी देवो भव एक देवासारख्या मनशे बायला मनशाचेर जेन्ना आघात जाता तेन्ना खंय तरी हांव काणकोणकार म्हणपाक म्हाका खंय तरी लज दिसता। आता जो पार्टी जालो हा लेट नाईट ह्यो पार्टी पयलीं बंद जावपा जाय। कारण कित्याक हांव सांगता ह्यातूंतल्यान ना जाल्यार दुसरी मर्डर घडटली आनी मर्डर घडटली। ऑफिसरांनी आतां हाजी दक्षता घेवची। काणकोणकार रस्त्यार आयिल्ले हांव सांगता लेट नाईट पार्टी पयलीं सद्या आयच्या दिसा जर आमगे कितें जर हें जालें जाल्यार पयलीं काणकोणां चलपी लेट नाईट पार्टी बंद करा, आयच्यान बंद करा, परत आमकां रस्त्यार येवपा लायनाका। सो फर्स्ट थिंग आमच्या सरकारा कडेन आमी मागूंक जाय तें बाबा जेन्ना चार्जशीट जाली त्या पुलीस इन्स्पेक्टराची त्या डीवायएसपीची अकाउंटेबिलिटी जावंक जाय। जरी तर तेणें ती कन्विक्शन केलें ताका प्रमोशन दिया, जरी तर तेणें कन्विक्शन करूं ना ताका डिमोट करा। ही अकाउंटेबिलिटी पयली आसूंक जाय। सो ही अकाउंटेबिलिटी पयली पुलीस डिपार्टमेंटाचेर जावं लॉयराचेर एपीपी कोण झगडटेचेर तेजेर पयली येवंक जाय। बाबा ही चार्जशीट जातली पयली पयली ताका पनिशमेंट और डिमोशन और तो कोण आडवोगाद झगडटा ते काडूंक जाय। सो हे माझ्या मागणे पहिले विच आय विल रेज इन द असेंब्ली। 14 मार्चाक जे मर्डर आनी रेप जाल्लो त्याच्या खातीर आमी सगळ्यांनी काणकोणकारांनी एकटेन जावन एक तेजी श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमी एक सभा आयोजीत केल्ली। त्या एका सभेक सगळे काणकोणकारांनी मोठी बरी सपोर्टान तेका सहभागी जाले। आमी जे बंद दवरले आसले ते सगळ्यांनी बरे प्रतिसाद दिन आनी सगळे बंद केल्ले आसा आनीक तेंचे लागून हांव तेंकां सगळ्यांक देव बरी करूं म्हणटा। आनी अशेंच एक काणकोणकार आमी सदांच एकटेन आसतले आनी कसलेंच वायट हें कृत्य करपा दिवपा ना। जर तर आमकां गरज पडत जाल्यार हेच्याकूच चड आमी तेका ज्या मनशाक शिक्षा जावपा जाय तेका कडक शिक्षा जावपा खातीर आमी हेच्याकूय चड संख्येन उपस्थित रावतले।